हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आयज कुंकळे पुलीस स्टेशनाचेर कितलोसो लोक येयल्लो आनी लोक येयल्लो कित्याक तर 4-5 दीस पयलीं बाळ्ळी कुंकळे हांगासर एक एक्सिडंट जाल्लो आनी ह्या एक्सिडंटान आमचे गोंयकार 2 जाण भुरगे आगताक एक्सपायर्ड जाले, ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जाले। आतां ते भुरगे एसटी समाजाचे, आतां ते खंयच्याय समाजाचे आसूं, आमचे गोंयकार ते। आता ते जेन्ना एक्सपायर्ड जाले तेन्ना पुलिसांचे पहिले कर्तव्य जाता इन्व्हेस्टिगेशन करप। आता इन्व्हेस्टिगेशन म्हणून तेंच्यांनी जी बस तांकां मारून गेल्लेली हिट एंड रन केस, ती हिट एंड रन केस, त्या ड्रायव्हरान एक्चुअली थंय थांबोवन पुलिसांक आफोवंक जाय आसलेले आनी तेंचो जर जीव आसा जाल्यार तांकां हॉस्पिटलान व्हरपाक जाय आसलेले, पूण तेणी तशें करूंक ना। तो ड्रायव्हर ती गाडी घेवन कर्नाटका बॉर्डर क्रॉस, गोंयची बॉर्डर क्रॉस केली आनी गोंयची बॉर्डर क्रॉस करून मागीर पुलिसांनी तांकां केन्ना कॉन्टॅक्ट केले, त्या टायमार मागीर ती गाडी हांगा हाडली। आतां त्या ड्रायव्हराक खंय बेल मेळ्ळी खंय, आतां ताका बेल कशी मेळ्ळी? पुलिसांनी आपलो से दिवंक ना, पुलिसांनी आपलो से दिवंक ना। 2 भुरगे एक्सपायर्ड जातात आमचे गोंयकार एक्सिडंटान, त्याच्या नेग्लिजन्सा खातीर, त्याच्या रॅश ड्रायव्हिंगा खातीर, आनी ताका बेल मेळटा। म्हटल्यार आयज लॉ अँड ऑर्डर उरलो खंयसर, कायदो खंय आहा? आतां हेच आमी बाणास्तारी सुद्दां पळयलेलें। आयज पुलीस स्टेशनाचेर लोकांक न्याय मागपाक गर्दी करची पडटा। कित्याक गर्दी करची पडटा? पेडण्या पुलीस स्टेशनाचेर पयर एक अल्पवयीन भुरग्याचेर हात घातलो एका भुरग्यान, आनी तेच्या आवय बापायन वचून पुलीस स्टेशनाचेर जेन्ना कंप्लेंट करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार 6-7 वरां लागली तांकां FIR रजिस्टर करपाक, आनी तेच्या मदीं तो भुरगो पळलो आनी ताका 4 काय 5 दिसांनी धरून हाडला। आतां लोकांनी बोवाळ करतकूच पेडण्या पुलीस स्टेशनाचेर लोकांनी गर्दी केली, तांकां SP कडेन वयचें पडलें। जाल्यार पेडण्या पुलीस स्टेशनाचे जे PI PSI आहा हेंच्यांनी तेचेर दखल कित्याक घेवंक ना? सिरियसनेस कित्याक ना? हे सिरियस ना म्हणून आयज रेप, मर्डर, मोलेस्टेशन हे प्रकार वाडलेले आसात, कित्याक पुलीस सिरियस ना म्हणून। आयज चडशे पुलीस स्टेशनाचेर आमकां गोंयकारांचेर हो असो अन्याय पळोवपाक मेळटा। जेन्ना कसलो इन्सिडंट जाता आनी हांव जेन्ना कंप्लेंट करपाक वयता त्या टायमार ते कंप्लेंट घेवपाक फाटीं फुडें करतात। कोणाचो प्रेशर आसता? राजकारण्यांचो प्रेशर आसता, श्रीमंतांचो प्रेशर आसता, तो आमकां खबर ना। आयज बाळ्ळी कुंकळे पुलीस स्टेशनाचेर जे लोक गेले न्हू, थंयसरूय आमकां वोट डावट आसा की तो जो बस ओनर आहा न्हू तो कोण श्रीमंत आसतलो म्हणून ताका तुमी धरून हाडिना कशें? आयज एक्चुअली ताका आतां 5-6 दीस जाले ताका धरून हाडपाक जाय आसलो ओनराक, धरून हाडून तेचे कडेन चवकशी करून तो जो कोण बाबडो भुरगो एक्सपायर्ड जाला ताका 2-3 भुरगीं आहात, ताका ल्हान भुरगीं आसा, तेंचो फ्युचर कितें? सो ताका जे कितें बेनिफिट्स मेळोंक जाय ते दिवपाक जाय आसले तेंच्यांनी, पूण आयज पुलीस फेल जालेले आहा आपलें काम करपाक। पुलिसांक लोकांनी सांगपाचें गर्दी करून पुलीस स्टेशनाचेर की तुमचें काम कशें करपाचें तें, तुमचें काम करपाक तुमकां खबर ना जाल्यार रिजायन जाया, सिंपल। तुमकां सरकार पगार दिता, सरकार पगार कित्याक दिता? खुर्चे गरम करून पगार दिना, आमची प्रॉब्लमां सॉल्व करपाक तुमकां पगार मेळटा। आमचेर जर अन्याय जालो जाल्यार पयलीं तुमी FIR करपाक जाय थंयसर, तेच्या खातीर तुमकां पगार मेळटा। जर तुमी तुमची कामां ही सारकी करिना जाल्यार कोण करतलो मागीर? जर पुलीस स्टेशनाचेर PI करिना जाल्यार मागीर ते लोकांनी परत SP कडेन वचपाचें, SPक सांगपाचें हे कंप्लेनी। सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंयचो होम मिनिस्टर जो आसा हेणी दखल घेवपाक जाय, आनी आमी जाल्यार म्हणटा कितें सांग, लॉ अँड ऑर्डर जी आहा ती कोलॅप्स जाल्लेली आसा। आनी म्हाका जाल्यार अशें दिसता की सरकारान जे एक्सिडंट जातात न्हू तेचेर एक कडक कायदो हाडपाची गरज आसा, कित्याक विनाकारण निरपराध लोकांचो जीव वयता आनी तांकां मागीर न्याय मेळना। आता तो जो ड्रायव्हर आहा तो बेलीर सुटला, सगळ्यांनी हात वयर काढले, मागीर त्या दोगांय भुरग्यांचो फुडार कितें, त्यांच्या फॅमिलीचो फुडार कितें, तेचेर कोण विचार करतलो? सो ही जाप गोंयच्या CMान आमकां दिवपाक जाय। आनी हांव रामा काणकोणकाराक सांगपाक सोदतां, आयज तुमी पुलीस स्टेशनाचेर हांवें तुमकां सगळ्यांक पळयलेलें, हांव सगळे एक्टिविस्टांक घेवन आमी तुमकां सपोर्ट करता, आमी सगळे तुमकां सपोर्ट करता। कित्याक सांग, हो असो अन्याय गरीब जनतेचेर आमी सोसून घेवचे ना। कितें हेका सरकारूय तितलेच जबाबदार आहा, जितलो तो बस ओनर जबाबदार आहा न्हू तितलो सरकार जबाबदार आहा, कित्याक तुमच्या नेग्लिजन्सा खातीर आयज लोकांक न्याय मेळना। आनी हांव अपील करता की त्या फॅमिलीक न्याय हो मेळपाकूच जावो, आनी पुलिसांनी तो कोण कल्प्रीट आहा, जो ओनर आहा कितें त्या बसीचो, ताका हाडून कितें तेचे कडेन उलोवन तेचे कडेन तांकां कितें बेनिफीट मेळपाक जाय ते त्या फॅमिलीक दिवपाक जाय, म्हटल्यार दिवपाक जाय। देव बरें करूं।